नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली वर्सुकी कार्यावळ अर्थ आवर आयज कार्यावळ जाता. व्यक्तीक, समुदाय आनी वेवसायांक धर्तरे खातीर एक वर दिवपाक प्रोत्साहन करप आनी देखून मार्च म्हयन्याच्या निमण्या शेनवारा सांजवेळा 8:30 ते 9:30 मेरेन एक वर अनावश्यक विद्युत दिवे बंद करून ग्राहकडेन आशिल्ल्या वचनबद्धतेचें प्रतीक म्हणून ही कार्यावळ मनयतात. ऑस्ट्रेलियांतल्या सिडनी शारांत 2007 वर्सा सहज म्हणून लायटी बंद करपाची कार्यावळ म्हणून सुरू जाली. ऑक्टोबरांत जाल्ल्या यशस्वी कार्यावळी उपरांत आयोजकांनी मार्च 2008 वर्सा जावपी अर्थ अवराक आदार दिवपाचें थारायलें. अर्थ आवर हो उर्जा वा कार्बन उणो करपाचो यत्न असो दावो करिनात. तो एक प्रतिकात्मक कृती. संवसारभरांतल्या व्यक्तींक, वेवसायांक आनी सरकाराक तांच्या पर्यावरणीय पावलांची जापसालदारकी घेवपाक आनी आमच्या पर्यावरणीय आव्हानांक खऱ्या अर्थान उपाय दिवपी संवाद आनी संसाधनांच्या दिवाणघेवाणांत सहभागी जावपाक प्रोत्साहीत करपा खातीर ही एक कार्यावळ. ह्या वर्साची अर्थ अवर थीम आसा उदका विशीं शाणे जायात, जी जलसंवर्धन आनी शाश्वत पद्दतीची तातडीची गरज अधोरेखीत करता. संवसारीक उदका दिसा निमतान केंद्रीय उदका संसाधन मंत्री CR पाटील हांणी उदकाचें संकश्ट संवसारीक हुस्को जाला, पूण ह्या आव्हानाचे संदीत रुपांतरीत करपी राष्ट्र म्हणून भारत उबो आसा अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतान फक्त उदका संवर्धन हो धोरणात्मक विशय न्हय तर एक जनचळवळ केल्या अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत पाटील हांणी सांगलें. तांणी म्हळें की जलजीवन मिशनान कोटींनी घरांक नळाचें उदका पुरवण दिलां. अटल भुजल येवजणेन उदकाची पातळी उणी जावपा विशीं जागृताय निर्माण केल्या आनी अमृत सरोवरान उदका संसाधनाक नवी जीण दिल्या. अंदूचो विशय हिमनदी संवर्धन आसा, जाका लागून सैमाकडेन संतुलन आनी जागृताय हो उदकाच्या संकश्टाचेर एकूच कायमस्वरुपी उपाय अशें सगळ्यांक याद करून दिता अशें मंत्री पाटील हांणी सांगलें. दर एका थेंबाचें रक्षण करचें आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर जलसंपन्न भारत तयार करपाचो सोपूत घेवचो अशें पाटील हांणी लोकांक आवाहन केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक उदका दिसा उदका संवर्धन आनी शाश्वत उदरगतीक चालना दिवपा खातीर देशाची वचनबद्धतायेची पुष्टी केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी उदका संवर्धनाचें म्हत्व सांगपी व्हिडिओ शेअर केला. उदक ही संस्कृतायेची जीवनरेखा आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर ताची राखण करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. हो दीस गोड्या उदकाचें म्हत्व अधोरेखीत करता आनी उदका संसाधनाचें टिकाऊ वेवस्थापन करपाचें समर्थन करता. संवसारभरांतल्या उदकाच्या संकश्टाक तोंड दिवपा खातीर जागृताय करप आनी कृती करपाक प्रेरणा दिवप हो संवसारीक कार्यावळीचो हेत आसा. 2030 मेरेन सगळ्यां खातीर उदक आनी नितळसाण सुनिश्चित करपाचो हेतू आशिल्ल्या शाश्वत उदरगत ध्येय म्हळ्यार SDG 6 कडेन हो महोत्सव लागींचो संबंदीत आसा. भारतांतली एक मुखेल संरक्षण जहाज बांदपी कंपनी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड म्हळ्यार GSLन आयज प्रकल्प 11356 यार्ड 1259 ची दुसरी फ्रिगेट तवस्याचें यशस्वी प्रक्षेपण केलें. आनीक एक इतिहासीक पावणो गाठलो. संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ हांच्या हाजिरेंत नीता सेठ हांणी ह्या जहाजाचें औपचारीक उक्तावण केलें. 11356च्या ह्या दुसऱ्या फ्रिगेटाच्या बांदकामांत मदत दिवपी सगळ्यात ज्ञात अज्ञात हातांचे हांव उपकार मानतां अशें सेठ हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. गोवा शिपयार्ड लिमिटेड आत्मनिर्भर भारताचें ध्येय साध्य करपाक सतत यत्न करता. फुडल्या 5 वर्सांत सुमार 60 प्रकल्प पुराय जातले आनी तातूंतल्या 9 प्रकल्पांक गोवा शिपयार्ड लिमिटेड योगदान दितली. ह्या प्रकल्पांक 14,000 कोटी रुपया आसात आनी 6% देशी घटक फ्रिगेटांत वापरिल्ले सगळे तिखे स्वदेशी बनावटीचे आसा. ह्या उलयतना व्हायस एडमिरल SJ सिंग हांणी म्हळें की आज प्रोजेक्ट 11356च्या 10व्या जहाजाच्या आनी ह्या श्रेणींतल्या दुसऱ्या स्वदेशी जहाजाच्या प्रक्षेपणांत आमी खरोखरूच एक म्हत्वाचो टप्पो गाठला, जो देशाच्या जहाज बांदणी उद्देगाची आनी क्षमतेची स्थिर वाड आनी प्रगती दर्शयता. ह्या वेळार उलयतना GSLचे CMD ब्रजेश कुमार उपाध्याय हांणी देशा खातीर एक धोरणात्मक संरक्षण संपत्ती म्हणून शिपयार्डाच्या उल्लेखनीय उदरगतीचेर भर दिलो. ह्या कार्यावळीक व्हायस एडमिरल SJ सिंग, व्हायस एडमिरल राजाराम स्वामीनाथन तशेंच संरक्षण मंत्रालयाचे अधिकारी, भारतीय नौदळाचे वरिश्ठ अधिकारी आनी JSL कर्मचाऱ्यां सयत वरिश्ठ मानेस्त हाजीर आशिल्ले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज बिहार दिसा निमतान राज्यांतल्या लोकांक परबी दिली. प्राचीन काळासावन ज्ञान आनी विकासाची भूमी म्हूण बिहाराची तोखणाय सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी केल्या. बिहारांतले लोक आपले प्रतिभा, दृढनिश्चय आनी कठोर परिश्रमा वरवीं विकसीत बिहार आनी भारताच्या निर्मितीत योगदान दितले अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. प्रधानमंत्र्यान बिहाराक वीर आनी महान व्यक्तींची पवित्र भूंय अशें वर्णन केलां. भारतीय इतिहासाक अभिमानास्पद हे राज्य आयज आपल्या उदरगतीच्या प्रवासात म्हत्वाच्या पावंड्यातल्यान वता अशें तांणी सांगलें. हे प्रगतीत बिहारांतल्या कश्टकरी आनी प्रतिभावान लोकांची म्हत्वाची भूमिका आसा हाचेर मोदी हांणी भर दिलो. भारताची संस्कृताय आनी परंपरेचें केंद्र आशिल्ल्या बिहाराची सर्वांगीण उदरगत सुनिश्चित करपा खातीर कांयच उणीव सोडचो ना अशें तांणी मुखार आश्वासन दिलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.